एक वटेन भाजपा म्हणटा की 27 म्हणसर 4 मतदारसंघ म्हणटा ते आमी एसटी करतले, तातूंत सांग्याचेरूय नांव येता. सो मागीर सगळे जाण नेक्स्ट प्रश्न आसता की आतां सुभाष फळदेसायक खबर वरतलो काय म्हणून. जेन्ना पळय कितें पूल येता तेन्ना ते पुला वयल्यान क्रॉस करपाचें. ते पयलीं पूल मोडटलो किंवा पूल ना हाजें कित्याक रिजर्वेशन जाल्यारूय टेन्शन ना आनी तिकेट दिली नाल्यारूय टेन्शन ना. भाजपान उरतले. हय भाजपानूच आसतलो, ताजे शिवाय पर्याय ना. पर्याय सोदिना. ना पर्याय सोदिना. सुभाष फळदेसाय इज व्हेरी हॅपी विथ द डिपार्टमेंट दॅट ही हॅज बीन गिवन आनी आशा ना. मनीस हो आशेचेरच जगता. आसा ना म्हणपाचें कांय हें ना. जर म्हाका नवीन जबाबदारी दिली जर जाय जाल्यार सक्षमपणान पेलपाकय शकता. तुमचें स्टेटमेंट हो आसा की आपूण शिस्तबद्ध कार्य बरोबर आसा. पक्षाचें कार्य दिता ती घेतले. करेक्ट. पूण सभापती जावं म्हळ्यार तुमी ना म्हटलें. नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन. हालीं राजकारण एका वटेन तापता आनी त्याच वेळाचेर आज सकाळीं एक प्रेस कॉन्फरन्स जाली. आतां चीफ मिनिस्टर प्रेस कॉन्फरन्स घेता, तुजे कुशीक सुभाष फळदेसाय बसता म्हणटा सगळ्यांक दिसता कितें तरी आतां राजकारणाची नवीन गजाल आयकपाक मेळटली. पूण ती प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्ली ताजे परस चड म्हत्वाच्या विशयाचेर, ते म्हणजे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल, जे फाटल्या वर्सा जाल्लें आनी ह्या वर्सा गोंयांत जाता, जाका लागून डिफरंटली एबल्ड लोक आसा तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळटा. सिंपती नाका जाल्यार आमकां कितें तरी एक काम जाय, अवेरनेस नाका जाल्यार एक्शन जाय, हे सगळे गजाली पर्पल फेस्टाक जाता. आतां ह्या पर्पल फेस्टा विशीं नंतर उलयतले, पूण ताच्या पयलीं राजकारणाचें विचारपाचें एक्चुअली आमकां पयलीं इतलो वी आर टेम्पटेड की राजकारणा विशीं उलोवपा खातीर. सो आमचे कडेन आसा सुभाष फळदेसाय, सोशल वेलफेअर मिनिस्टर. येवकार सर तुमकां. रमेश बाबू. आनी यू ऑल्सो हॅव वन डिपार्टमेंट कॉल्ड पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटी. वॉट इज दॅट लांब एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन वीथ डिसेबिलिटी. एम्पावरमेंट ऑफ दिव्यांग सशक्तीकरण. दिव्यांग सशक्ती. सर तुमी आतां पयर सगळ्यांक हालोवन उडयत तुमी सांगलें की आपल्याक चिरीमिरी डिपार्टमेंटा सुद्दां दिवन आपूण इतलें हें केलां म्हणून. ना ताजे फुडलो पार्ट तुमी आयकला ना. सगळे कडेन तो चिल्लर म्हणटा तोच शब्द वापरलो जाता. चिल्लर. कशें जाल्लें, एक रिपोर्टरान म्हाका विचारलें की तुमचे कडेन आतां जेन्ना तुजे मिनिस्ट्री परत एक फावटी रिशफलिंग जाता आनी तुमचे कडेन चिल्लर डिपार्टमेंट आसा आनीक परत परत न्यूज येता की तुमकां काडून उडोवपाचें आसा, इतकी बारीक खातीं चिल्लर खातीं आसूं. हांवें म्हणलें चिल्लर म्हजें आसा तेंच आयलें ताजे नंतर. चिल्लर जरी खातीं जालीं, त्या खात्यांनी हांवें जें काम केलां तें तुमी पळयात. हांव जें दिव्यांगा खातीर काम करता त्या दिव्यांग क्षेत्रान भितर वचून तुमी दिव्यांगाक विचारपाक जाय. सगळे जेन्ना पळय आतां पर्यंत कोणी केलें ना हें काम केल्लें आसा. तुमी सोशल वेलफेअरान वचून पळयात. म्हणजे एखादे वेळ तुमकां ती चिल्लर आसतली, पूण ह्या चिल्लर खातें म्हणलें जाल्यार पसून हांवें इतकें मोठें काम केल्लें आसा आनी म्हाका काडपाचो प्रश्नय येना. कारण म्हज्या खात्यान भितर जे इनोवेटीव आयडियाज आयल्यात, जे नवे उपक्रम आयिल्ले आसा, नवी स्किमी जाल्ल्यो आसात आनी आशिल्ल्यो स्किमी बरे प्रमाणान ताजेर आमी पावपाक शकल्यात. म्हणजे आमी ज्या वेळार अंत्योदय तत्व म्हणटा, ग्रामोदय तत्व म्हणटा, सर्वोदय तत्व म्हणटा, एका म्हयन्या भितर हांवें सादारण 18 कॅम्प लायले. 18 कॅम्पांनी हांव रावलो. दिव्यांगाक उखलून हाडले. कोण अटल आसरा येवजणेचे कॅम्प लायले. बरे तरेन खातीं सामान्य लोकां पर्यंत पावतात आनी ते समाज कल्याण खऱ्या अर्थान समाजाचें कल्याण जावपा खातीर हांव वावुरलां. आनी म्हाका काडटा म्हणटा तें कितें चिल्लर न्ही म्हणटात. आमी चिल्लर खातीर न्ही. आमकां हांवें दुसरे प्रश्न काडला की चिल्लर जेन्ना म्हणटात आमकां म्हज्या खात्यांनी एखादे वेळ दिव्यांग आसा ताका चिल्लर अशें एखादे बजेटरी एलोकेशन आसा म्हणून तुमी चिल्लर म्हणटात. पूण त्या एलोकेशना भितर फंडिंगा भितर आमी केदें व्हडलें काम करता तें पळया म्हणून. म्हणजे तुमी दिव्यांगाक विचारले जर जायना, कोणी वायट धरपाचें न्ही. कारण म्हाका दिव्यांगा कडच्यानूय फोन आयले की आमचे सारके डिपार्टमेंट आमी भाग्यवान की तुमचे सारके मंत्री मेळ्ळा आनी तुमी म्हणटात की हें चिल्लर काम काय म्हणून. हांवें म्हणलें तशें न्ही, गैरसमज करून घेनाकात. हांवें म्हणल्यार एखादे वेळ ताणें विचारिल्लें म्हाका चिल्लर खातें म्हणून. तें चिल्लर खातें जाल्यार पसून आनी चिल्लर जरी ताका बजेटरी एलोकेशन जालें, आमचें काम खूब मोठें आसा. हें तुमचे कडल्यान जेन्ना रिस्पॉन्स येता तेन्ना म्हाका कळटा. कारण दिव्यांगाक तुमी पळयतले, हांव केन्ना केन्नाय एखादे वेळ मिशनरी हावजान भितर उठपाक जायनाशिल्ले दिव्यांग आसा जर जाय तुमी एखादें पळयलें आसतलें, त्या थंय वचून हांव बस घेवन वतां, त्या बसीक तांकां घालतां,
उबारता हाडटा परत तांकां कितें डिवायसीस करपाचे तांचें मेडिकल ट्रिटमेंट एग्जामिनेशन करता आनी परत आमी तांकां डिवायसीस लागता ते दिता. सो दीस ऑल्सो मिन्स आतां हो इंटरव्यू CM बी पळयतले. दीस ऑल्सो मिन्स की सुभाष फळदेसाय इज व्हेरी हॅपी विथ द डिपार्टमेंट दॅट ही हॅज बीन गिवन आनी आशा ना. ना ना आशा आसप नासप ही दुसरी गजाल आसा. आमी जेन्ना कोणी चिल्लर म्हणटा तेन्ना म्हाकाय राग येता. चिल्लर फुडें गेले आतां आसा काय ना आशा तुमकां आनी डिपार्टमेंटाची? मनीस हो आशेचेरच जगता. आसा ना म्हणपाचें कांय हें ना. जर म्हाका नवीन जबाबदारी दिली जर जाय जाल्यार सक्षमपणान पेलपाकय शकता. तुमचे कडेन आशा आसा काय? दिली जाल्यार पेलतले खबर पूण तुमी ना ना आशा करप हातून बी गैर कांय ना आनी आशा ना म्हणून फ्रस्ट्रेट जावपय ना. सो जे हातान काम दिता म्हाका पळय जेन्ना म्हाका हांगा केन्नाय कसलेंय काम दिलें हांवें केन्नाय ना म्हणलें ना. म्हाका सांगलें की महाराष्ट्रान भितर वच 2.5-3 म्हयने राव आनी थंयच्या मतदारसंघान भितर काम कर असेंब्ली. हांवें केलें. 2.5 म्हयने हांवें कर्नाटकान भितर केलें. द मोस्ट डिफिकल्ट कॉन्स्टिट्युएन्सीज म्हाका दितात केन्नाय. पक्ष म्हजेर जबाबदारी दिता. दिल्ली म्हाका काम दिलें. हांव खंयचेय अदर स्टेट्स आसा थंय काम करता हांव. मग हांव काम दिता तेन्ना केन्ना फाटी मारना की म्हजे घरच्यो कसल्योय केद्योय व्हडली प्रॉब्लम्स आयले जाल्यार पसून हांव तें रिजनींग दिवन घरा कडेन रावना. पक्षान दिल्ली प्रत्येक जबाबदारी आपूण सांबाळटा. हय आनी आतांय सांबाळटलो. आतांय खंयची जबाबदारी दिली जाल्यार सांबाळटलो. कारण आमी आमदार जावपा खातीर मंत्री जावपा खातीर जन्मान आयले ना. आमी पक्षाचें कार्य करता करता ह्या पदाचेर आयला. हांव पळय बुथाचेर आशिल्लो बूथ प्रमुख जालो. दुसरे वटेच्यान हांव मंडळ अध्यक्ष जालो 2 फावटी. मागीर हांव दक्षिण जिल्हा अध्यक्ष जालो. ताजे नंतर मागीर म्हाका स्पोक्सपर्सन आनी बाकीच्यो जबाबदारी दितात. तुमचे स्टेटमेंट हो आसा की आपूण शिस्तबद्ध कार्य बरोबर आसा. पक्षाचे कार्य दिता ती घेतले. करेक्ट. पूण सभापती जावं म्हळ्यार तुमी ना म्हटलें. ना सभापती जावपा खातीर ताका एक वेगळें हें आसता की जेन्ना हांवें ना म्हणून सांगलें ना. हांवें सांगल्या प्रॉब्लम्स हे की सभापती जाले नंतर म्हाका काम आसा संघटनेन भितर काम करपाचें. म्हजें जें क्षेत्र आसा तें संघटन कार्य करपाचें. सभापती जाले नंतर भारतीय जनता पार्टी म्हणून म्हाका गळ्यान भारतीय जनता पार्टीचो लेबल घालून भोंवपाक मेळना. म्हजें दुख इतकेंच की म्हाका ज्या वेळाचेर म्हजी स्पेशलायज एक्सपर्टायज हे संघटने भितर बारीक थळाव्या कार्यकर्त्याक प्रोत्साहीत करून पक्षा खातीर बरी भशेन योगदान करपा सारके कार्यकर्ते निर्माण करप. सभापती जाले नंतर ते एक विशिश्ट चौकटी भितर बसचें पडटा आनी तुका पक्षाचें लेबल लावपाक मेळना म्हणून हांवें म्हणिल्लें. पूण सभापती पक्षांच्या हातून पार्टिसिपेट जाता हालीं खूब फावटी पळयलां. ना खूब फावटी पळयता पण तशें खुलेआम करपाक काम मेळना. म्हाका खंय एखादे वेळ आंदोलन करपाक जाय. आमचे सत्तेर आसा ही गोश्ट वेगळी आसा. तुमच्या सरकार ना सरकार सत्तेर आसा पूण केन्नाय अशें कितें जालें जर जाय जाल्यार आमकां त्या लेवलाचेर वचून काम करपाक मेळना जें हांव आयज काम करतां. निवडणुकी वेळार प्रत्येक मतदारसंघान तुमी पळयताले की दक्षिण जिल्ल्याचें जेन्ना MP इलेक्शन आशिल्लें त्या वेळार तुमी पळयलें आसा त्या प्रमाणे म्हाका काम करपाक मेळटा. म्हाका 3-4 मतदारसंघ दिल्ले. त्या मतदारसंघान भितर संघटनेची मांडणी लावप ताजेर वयर मागीर पब्लीक मिटींग ऑर्गनायज करप कॉर्नर मिटींग लावप हें शक्य जायना. सभापती आसले नंतर ते त्या पदाक योग्य न्ही. केन्नाय खंय पक्षाच्या कार्यान गेलो ही वेगळी गजाल आसा. सभापती पद नाका म्हणटा तुमी. पक्षान दिलें जर जाय जाल्यार घेवपाक कांय हरकत ना. म्हाका सांगला कितें घ्या बी ना ना खंयच्यान आयलें. पण म्हाका दिसता की पक्ष म्हाका सभापती पद दिवचोच ना. कारण ते जर रिएक्ट केला आनी लोकांक ना सभापती पद म्हाका हांवें रिएक्ट कशें केलां. हांवें म्हणलां की इतकें संघटनेचें काम करपी मनीस सभापती पदाचेर वचपाक कशें शकता. पक्ष म्हाका घालचो ना ही खात्री आहा न्ही म्हाका. सो तुमकां अजून ऑफर बी तशी काय ना ऑफर ना. आनीक पक्ष म्हाका घालचो ना ही म्हाका खूब पूर्णपणान खात्री आसा. कारण म्हाका काम करपाची क्षमता म्हजें वेगळें डिरेक्शन. सुभाष फळदेसाय हो चळवळींतलो मनीस. आंदोलनांतल्यान म्हजें नेतृत्व जाल्लें आसा. हांव PSU म्हणजे प्रोग्रेसीव स्टुडंट युनियनांतल्यान त्या लिडरशीप क्वॉलिटीज घेवन हांव आयला आसा. स्वस्थ बसपाचो पिंड म्हगेलो न्ही. म्हाका कितें तरी प्रत्येक दिसाक संघटनेचें कार्य करपाक जाय. हांव 1992 पंचायत मेंबर जाल्लो. 92 to 2012 रावचें पडलें आमदार जावपाक. काल पंच जाल्ले मनशाक आयज स्वप्न पडटात पण पक्षान म्हाका घालून दिलें ह्या मनशा फाटल्यान रावपाक जाय. प्रकाश वेपा फाटल्यान हांवें कितलींशींच वर्सां
पूर्ण म्हजे कडेन क्षमता आसतना पसून केन्ना बंडखोरी केली ना आनी त्या पक्षा बरोबर रावलो. पक्षाचो प्रत्येक जो निर्णय आसा तेजे फाटल्यान रावला. हाताताईपण केलें ना. हांव केप्यांक म्हजे सगळे राजकीय क्षेत्र म्हजे केपें मतदारसंघ आशिल्लो. ज्या वेळार मनोहरभाई म्हज्या घरा कडेन आयले आनी म्हणपाक लागले की तुका केप्यांक तिकेट मेळची ना, तुवें सांग्यार लढचें पडटलें. हांव सांग्यार गेलो. हे पक्षाचो प्रत्येक आदेश हांवें आतां पर्यंत मानला. सांग्यार हांव निवडून आयलो. मागीर ती एखादी वेळ खात्री आसतली मनोहरभाई की केप्यांकय येतलो आनी हातूनय येतलो अशे पद्दतीन ताणें केल्लें. सो म्हजें पूर्णपणे हांव पंच आशिल्लो केप्यां भितर, हांव झेडपी जालो पंच हातून भितर, म्हजें घर केप्यां भितर अजुनूय. पण तरी आसतना जेन्ना म्हाका सांग्यार कर म्हणलें हांव सांग्यार गेलो. आनी आयजय सांग्यार हांव एक्सेसिबल आसा. प्रत्येक दिसाक म्हज्या कार्यकर्त्यांक भेटी गाठी घेता, तेंय करता आनी म्हाका दिल्ल्यो ज्यो बाकीच्यो संघटनेच्यो इतर राज्यां मदींय करता. सो सभापती पद अजून म्हणसर तरी विचारून तूं परत सभापती पदाचेर काय तुका शोध लागला की सभापती म्हज्या फाटल्यान लायला. म्हाका दिसता की रुपेशाक सांगलें आसा की सभापती पद कशें तरेन ताका गळ्या घाल ह्या पद्दतीन तूं प्रश्न विचारता. ना हांगा कितें जालां की गोविंद गावडे काडल्या उपरांत हांगा एक रुमर्स आसा की रमेश तवडकरांक सभापती पदा वयल्यान काडटले आनी मिनिस्टर करतले. सो ताका लागून ते घडी रमेश बाब सभापती वेल्यान उतरलो जर जाय जाल्यार ह्या मंत्रिमंडळाक किंवा 40 आमदारां पैकी फक्त सुभाष फळदेसाईच आसा सभापती जावपा लायक. सभापती म्हणटा विरोधी पक्षांतल्यानय येवपाक शकता, जशे राणे आशिल्ले. म्हणजे 40 आमदार एलिजिबल आसा न्ही ताका, फक्त सुभाष फळदेसाईचें नांव कितें येता म्हणून कळना म्हाका. ओके, पण तुमी आतां समज कॅबिनेट रिशफल जालें न्ही, परत त्या जाचेर वता, यू वूड लायक म्हणजे जर सीएमान विचारलें तुमकां जाल्यार यू वूड लायक टू रिटेन दीज डिपार्टमेंट्स काय तुमी म्हणटा? आय वूड लायक टू रिटेन आमचे हे एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी. इट इज थ्रू माय हार्ट. अशा लोकांक मदत करप हें सगळ्यांक शक्य जायना. आनी ही डिपार्टमेंटां ती हाजी न्ही, म्हणजे स्वता खातीर कितें मेळोवपाचे खातीर न्ही, ती आसा ती सेवा, ती आसा ती साधना. आनी हें काम करतालो जर जाय जाल्यार तुका मनांतल्यान लागपा जाय. हांवें मुख्यमंत्र्यांच्या फाटीक लागून हें डिपार्टमेंट स्वतंत्र फोकस करपा खातीर कित्याक घेतलें? ओवर 10% ऑफ आवर पॉप्युलेशन बिलोंग्स टू दीस कॅटेगरी एंड वी आर निग्लेक्टींग. वी शूड नॉट बी निग्लेक्टींग दीस. आयज तें पॉप्युलेशन आमकां मुखार येना, ते सर्वे जायना किंवा बाकीचे कांय कारणाक लागना. कारण लोकांक घरान भितर दिव्यांग आसप म्हणजे जर जाय जाल्यार मातशें हें दिसता, कमीपण येतालो, स्टिग्मा आसतालो आनी ते आपल्याक डिफरंटली पळयतले. आयज तें आमी काडून उडयल्लें आसा. आमचे ऑर्गनायझींग पर्पल फेस्ट इज अ रिवोल्युशन आमी कित्याक लागून म्हणटा, तो मुवमेंट तें एक सेन्सिटायजेशन जाता, अवेरनेस जाता. तातूंतल्यान आमच्या दिव्यांग घरान आसप हें कांय पाप न्ही. आमी त्या खातीर हें मुद्दाम जावता. आनी दिव्यांगा कडेन विशेश लक्ष दिले नंतर दिव्यांगा भितर अश्यो दिव्य आंग आसता, तांचे भितर अश्यो स्किल्स आसता, अशें टॅलंट आसता, तांचें पोटेन्शियल आसता. आमी योग्य मार्गान तें पोटेन्शियल कॅप्चर करून तांकां स्वताच्या पांयाचेर उबी रावपाची ताकद तांचे मदीं करून दितात. ह्या खातीर म्हाका हें डिपार्टमेंट जाय. तुमी डिपार्टमेंट घेतले पण ताका बजेटरी एलोकेशनूच ना ह्या फावटी. ना, नवें डिपार्टमेंट जाल्लें आसा आनी बजेटरी एलोकेशन ना जाल्यार पसून आमच्यो कांय गजाली ह्यो मुखार वचपा खातीर आमी खुबशे म्हणजे आमची काम करपाची पद्दत वेगळी आसा. आमी स्वता खातीर कोणा कडेन हात पसरनात. आमी CSR एक्टिविटींतल्यान ओवर 3-4 crores आमी एका वर्सा भितर करपाक शकले. आनी प्रत्येक मनशाक जाची गरज आसा तांकां आमी म्हणजे आर्टिफिशियल आर्म्स, लिम्स, मागीर ताका व्हीलचेअर, ताका मोटर बायक, ताका 3 व्हिलर्स, हें सगळें आमी दिवपाक शकले. ओवर 3 crores इन जस्ट 4 crores इन जस्ट 2 years. म्हाका कित्याक तुमी बजेटरी एलोकेशन करून घेवना? तुमकां लोकां कडेन वचपाचीच गरज नाशिल्ली. जर सरकारान जर तुमकां पयशे दिले ना, कांय गोश्टी आसतात त्यो सरकाराक. आतां आमकां थोडे कार्य जी मिशनरीज हें चलयतात ती सरकाराचे, आमी सरकाराचेर सदांच रावना. सरकारा कडच्यान मॅक्झिमम कितें जाय तें आमी घेतात. पूण हें डिपार्टमेंट आसा म्हणून विचारता. हें डिपार्टमेंट आसा म्हणून आमी एलोकेशन करूनय घेतलें आसा. आनी त्या मार्गान नवें डिपार्टमेंट जालें आसतना कशें आसता की परफॉर्मन्स कशें आसा आनी त्या कित्या खातीर नवे स्किम्स आतां जाल्ले आसात. आमच्यो खुबश्यो स्किमी आतां नव्यो जाता पळयात. ह्यो नव्यो स्किमी आमकां पयलीं खबर ना. जे कितें येता आतां आमी पळयतात की आस्था म्हणून
आस्था आनंद स्कूल जाल्लें आसा म्हापसा भितर तांचें एक प्रपोजल आयला. तांणी ह्या केदें व्हडलें विश्व निर्माण केलें पळय दिव्यांगा भितर सरकाराची मदत नासतना आमी फक्त तांकां जागो एक सरकारीत दिलो. ताजे नंतर ही इमारत 2 वर्सां मदीं उबी रावता. आमकां कार्य हे अशें काम करपाक जाय आनी ह्या संस्थांक आतां सरकार मदत करतले. सरकारान आतां सांगलां की जे आमचे 18 वर्सांच्या वयर आमकां तांकां स्कुलींग नासता, संजय स्कूल जावं बाकीचे जे स्कुल्स आसात तांचे मॅन्डेट आसा तांकां 18 वर्सां सकयल आसतना शिक्षण दिवप. म्हणजे इंटलॅक्च्युअली डिजेबल्ड आसा पळय न्ही तांकां फुडें हें नासता. आतां हे जेन्ना तांच्या आंगान भितर एग्रेशन येता, शक्ती येता आनी ताच्या नंतर ते आवय बापायक कंट्रोल जायना. जाणटे आवय बापायक दिसता की आपले भुरगें आपल्या नंतर कशें मार बडोव केले जाल्यार पसून ते आपले भुरगे म्हणून सांबाळटा, पूण ताजे नंतर ते स्ट्रिटाचेर येवपा जायना. हाचे खातीर आस्था सारके संस्थेन तांच्या मनान विचार आसा. आमचे चेतना म्हणून आसा, हो आवय बापायचे जे तकल्यान भितर आसा की आमचे गेले नंतर कितें जातलें ह्या भुरग्याचें ती चिंता करपाक गरज ना. म्हणून आमी एक खास करून मेंटली चॅलेंज इंटलॅक्च्युअली चॅलेंज आसा तांकां हॉस्टेल टायप तातूंत भितर आनी तांकां एक स्किलिंग करप आनी तांकां एंगेज करून दवरप सो दॅट तांचें मायंड भरकटना, कळ्ळें न्ही. अशे पद्दतीचे तांकां एंगेज करून दवरप आनी त्या एंगेजमेंटांतल्यानूच तांचें अर्निंग करप, तांकां स्वताच्या पांयाचेर उबे रावप. एखादे वेळ आमचे 15 भुरगे आसा जर जाय तातूंतले 8 भुरगे जर स्वताक मागीर आपल्या घरा कडेन वचून कितें वेवसाय करपाक शकल्यार तांकां करप, उरलेल्या त्या भुरग्यांक परत थंय दवरप. अशे पद्दतीचे आमचे खूब कार्य आसा. रास्ता पावस मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले. म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें? हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅगविल्स, वाह टायर चेंज, टायर सर्विस, वाह नायट्रोजन गॅस, बिल अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग, अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आनी जायते. हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आहा. गाडी सारकी बटर आणि सर्विस सारकी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव. आनी मग दोतोरा घेवत मरे. होय सर अजून म्हण सर तुम्ही आता प्रेस कॉन्फरन्सीक 10% 12% म्हणून सांगले की दिव्यांग आसा गोंयांत म्हणून, पूण ऑफिशियली अजून सेन्ससूच जावना सॉरी की जाका लागून भितर कितले डिफरंटली एबल्ड आसा, भितरले फिजिकली चॅलेंज कितले आसा, जशें इंटलेक्च्युअली चॅलेंज कितले आसा, हाजे कांयच फिगर्स ना आमचे कडेन. ना आमी आतां परत लार्ज स्केल एक्सटेन्सीव सर्वे करपा खातीर आमी एक टेंडरय काडला. टेंडर काडून सोंपना, ताका आमी सुरवात करतले. टेंडर काडले नंतर आमी परत एक फावटी गांवांत वचून त्या पंचायत क्षेत्रांत पंचायत किंवा त्या प्रत्येक तालुक्यान वचून पंचायत मेंबरांची मिटींग घेतले. पंचायत मेंबर्स आर दी बेस्ट पीपल, दे नो खंयच्या घरान कितें आसा तें. सो आमी हावज टू हावज सर्वे करता आसतना तांची मदत घेतली. ही करता आसतना द पर्सन हू हॅज गॉट दी टेंडर तो आमचे एकटे मनीस आमी तांकां लावन दवरतले की वेवस्थीत ती सर्वे जाता काय ना तें पळोवपाक. इट्स लायक अ कन्सल्टंट घेता. सेकंडली आमी जे पॅरामिटर्स काडलेले आसा, द इन्फॉर्मेशन दॅट वी नीड टू कॅप्चर इज जस्ट नॉट नेम, नांव गांव पत्तो, शिक्षण आनी आवड न्ही, तर ताजे पुराय म्हणजे ताजें नांव गांव पत्तो आसतलोच, ताजे बरोबर ताजी आवड आसतली, ताजें क्वॉलिफिकेशन आसतलें, ताजें स्किलींग आसतलें, ताजे फॅमिली मेंबराचें इन्कम आसतलें किंवा ताका खंयच्या क्षेत्रांत भितर जॉब करपाची इच्छा आसा काय ना, तो बाकीचे ताजे हॉबीज कितें आसतले त्या हॉबींतल्यान ताका कितें निर्माण जावपाक शकता. अशें एक सादारण 90 पॅरामिटर्स आमी काडले आसात. त्या मनशाचे ते 90 पॅरामिटर्स घेतले. आयज कितें जाता, तुमी केन्नाय जर एडवर्टायजमेंट पळयलो जर जाय जाल्यार एडवर्टायजमेंट मोस्ट ऑफ द टायम ताका कॅन्डिडेट मेळना. कित्या खातीर आमचे सर्वे ना. आतां ही जर आमी ताजी डेटाबेज केली आनी कॉम्प्युटरान भितर एखादे वेळ खंय एक प्रायमरी म्हणजे काल एक स्कुलान खंय तरी कोण आयले की आपल्याले स्कुलांक डिजेबल हें आसा, वेकन्सी आसा, तूं म्हाका मातशी चेंज करून दिता कारण जनरल आमकां डिजेबिलिटी मेळना. एक फावटी आमी घाले आमकां मेळना, आमच्या डिपार्टमेंटान येवन ताका रोस्टर बदलून करना. हांवें म्हणलें नाका, तुवें परत एक फावटी एडवर्टायजमेंट कर आनी हांव म्हज्या हातूंतल्यान म्हायतींतल्यान काडटलो तुका हांव दितां.
सो तांचेर अन्याय जावपाक जायना. पूण जेन्ना आमकां अश्यो वेकन्सीज येतल्यो, एखादे वेळ खंय प्लंबर जाय, इलेक्ट्रिशियन जाय, कोण टिचर जाय, ह्या भागान भितर आतां सावथाक जाय, मोबिलिटी ना, एखादे वेळ आमकां एक फावटी क्लिक ऑफ बटन तें इन्फॉर्मेशन मेळटलें. दीज आर दी पीपल हू आर एनरोल्ड एज डिजेबल्स एंड दे हॅव liking किंवा they have a particular qualification which matches with the advertisement. We will find out and we will inform them. Sometimes the advertisement does not come to them. सो आमी हें करपा खातीर ही डेटाबेस जी आसा ती आमकां बऱ्या पडटली. सो आमी एक रिक्वेस्ट करतात, तुमचे मार्फत ही आमी एक रिक्वेस्ट करपाक सोदतात. खंयचे आमच्या घरान भितर पेरंट्स आसतले, रिलेटिव्स आसतले, एखादे वेळ म्हजें भुरगें दिव्यांग आसा हें सांगपा खातीर लजनाकात. कारण ताचे खातीरच एखादे वेळ तुमकां फायनान्शियल एसिस्टन्स सरकाराची नासतली, तुमी वेल ऑफ आसतली किंवा समाजा भितर तुमकां एखादे वेळ कमीपण येता, अशें बिलकूल ना. ह्या दिव्यांगाक तांकां सामर्थ्यवान करपाचें, तांकां सक्षम करपाचें आनी तांकां उजवाडा काडपाचें. तांचें टॅलंट आसतलें, एखादे वेळ स्पोर्ट्सान आसतलें, कल्चरल आसतलें, गायनान भितर आसतलें किंवा बाकीच्या खंयच्याय क्षेत्रान भितर आसतलें. हें आमकां तांकां सक्षम करपा खातीर जायत्यो योजना आसात. इट इज नॉट, खुबशे पेरंट्स कितें म्हणटात, आमकां सरकाराची गरज ना, आमी आमचे भुरगे आमी पायतले, तुमकां तुमची गरज ना आनी तुमी सगळें करपा नाका. आमी तांकां इतकेंच सांगतात, गरज आसा फायनान्शियल पळयनाकात की ताका समाजा भितर एक मान सन्मान डिग्निटी मेळपाक जाय. समाजा भितर ताचे भितर आशिल्ले जे सुप्त गूण आसा, कला गूण आसात, तांकां वाव मेळपा खातीर आमी तांकां खंय प्लेसमेंट करपाक शकता, हाचे खातीर तुमी जाय म्हणून. सो तांचे यू आर ऑल्सो की तांकां जे जॉब वेकन्सीज आसा ते जॉब आनी टॅलंटाचे मदीं तुमी ब्रिज करतले. दुसरी गजाल म्हणजे परत कमींग बॅक टू पॉलिटिक्स, दिव्यांगाचेर लास्ट येतलो हांव. आतां सांगा चलता कितें, चल्लां कितें एवरी टायम. आतां आमी बातमी उद्या होणार, आज होणार, कॅबिनेट रिशफल होणार, बदलणार, जाणार, येणार, कितें कितें चल्लां तें. यू आर पार्ट ऑफ द कॅबिनेट, कितें चल्लां एक्झॅक्टली? नो, द थिंग्स आर नॉट डिस्कस्ड इन कॅबिनेट बिकॉज दीस इज, आतां तूं म्हणटलो की हें सगळ्यांनीच आन्सर. मुख्यमंत्र्याचे प्रिओगेटीव आसा, मुख्यमंत्री कन्सल्ट करतलो आमचे हायर अप्स आसा ते, म्हणजे हाय कमांड्स आसतले तांचे कडच्यान. एक म्हणजे मुख्यमंत्री आनी आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष किंवा ही समिती आसा, कोर कमिटी आसा, तांचे कडेन डिस्कस करतले कोणाचें काम बरें आसा, खंयचें वीक आसा, जावं आतां आमकां फुडले स्ट्रॅटेजी निवडणूक जिखपा खातीर आमच्या कॅबिनेटान भितर हाचें डिस्कशन जायना. एंड दीस इज नॉट द रोल. बट यू ऑल्सो पार्ट ऑफ, आय एम अ पार्ट ऑफ कॅबिनेट. या हांव पार्ट ऑफ संघटन, पार्ट ऑफ हें. बट बिईंग अ मिनिस्टर्स I am a part of cabinet also. The things are not discussed at cabinet. कोणा काडटले, कोणा बदलतले, कोणा कितें दितले, गव्हर्नमेंट पक्षान चल्ला कितें प्रोसेस बी स्टार्ट जाला, सर्वे, मतां मागून घेवप असले बी? ना, एब्सोल्युटली. टू बी व्हेरी फ्रँक, आय डू नॉट हॅव एनी आयडिया वॉट इज गोईंग ऑन. तुमचे कडल्यान आमी आयकतात तितकेंच आमी बांदतात. ना, ह्यो गोश्टी भारतीय जनता पार्टीन भितर अश्यो उगड चर्चा जायना. योग्य निर्णय आसा तो आमच्या योग्य पक्षश्रेष्ठी घेतात आनी ताच्या नंतर आमकां कळटा. पळय, तोपरी, झबली, माणे सगळे हाडल्यात. हां, हे तांदूळ सामके पौश्टीक, भुरग्याक बरें. आनी हे मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा, तू इतल्या पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर? राव गो, हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो. पाड पडू हांचे, कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा, तू चड चिंतू नाका. राव, हे पळय, सगळ्यान शुद्ध पंचामृत, जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी. आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स. अशें जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस, पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा, प्रीमियम लॉंग क्वालिटी बासमती राइस, हिमालयन पिंक सॉल्ट, वैरायटी ऑफ कोल्ड प्रेस ऑयल्स. पंचामृता. ऐक, आतां परत आमी सावथान जेन्ना दक्षिणेन राजकारणा विशीं उलयता पळय, एक सगळे जाण म्हणटा ते एक कडेन भाजपा म्हणटा की 27 म्हणसर 4 मतदारसंघ म्हणटा ते आमी ST करतले. तातूंत सांग्याचेरूय नांव येता. सो मागीर सगळे जाण नेक्स्ट प्रश्न आसता की आतां सुभाष फळदेसाय खबर वतलो काय म्हणून.
ना ते जेन्ना पळय कितें पूल येता तेन्ना ते पुला वयल्यान क्रॉस करपाचें. ते पयलीं पूल मोडटलो किंवा पूल ना हाजें कित्याक सांगे मतदारसंघ एखादे वेळ जातलो रिजर्व जातलो. रिजर्व जर आयले 4 मतदारसंघ एखादे वेळ सांगे मतदारसंघ जावपाक शकता. हांव फूल परत सांगलें तशें हांव पक्षाचो सेवक आसा. जर म्हाका पक्षान सांगलें की थंय कोणाक अमूक एक कॅन्डिडेट दवरपाचो किंवा तूं सजेस्ट कर, तूं कोणा बरोबर रावता, म्हजो रोल आसतलोच सांग्यार निवडून हाडपा खातीर. हांव एसटी न जाल्ले कारणान म्हाका तें वायटय दिसचें ना. जर म्हाका हांव सांग्या वेलो पयलीं न्ही जशें म्हाका सांग्यार वचून लड म्हणलें तशेंच म्हाका जर एखादे वेळ आनी खंय सांगलें एक पर्टिक्युलर तुमकां परत केपें एसटी जावपाची पॉसिबिलिटी आसा. ना म्हाका आनी खंय सांगलें जर जाय जाल्यार पक्षान सांगलें जाल्यार म्हाका हेवटेन येवचें पडटा तुमकां कुंकळे वटेन बी. खंय कुंकळी सांगलें म्हाका, कुडचोरे सांगलें किंवा म्हाका सावड्डे सांगलें, काणकोण सांगलें. जर पक्षाची म्हाका खंय सांगलें जर जाय जाल्यार म्हजी तयारी आसतली. आनी कोणी कांय दिलें ना. जाग्यार ऑलरेडी आमदार आसा थंय. तुमी आतां म्हटला पळय त्या सगळ्या जाग्यांचेर आमदार आसा. कारण ह्या हातून भितर एखादे वेळ रिजर्व जालो तो आमदार थंय शिफ्ट जावपाक शकता न्ही. काणकोणचे ना एखादे हांव सांगता अशें न्ही, डोंट टेक इट लिटरली. हांव म्हणटा कितें आतां जरी रिजर्वेशन जालें जर जाय जाल्यार रिजर्वेशन जाल्यार पसून ताका ताजे नंतर फॉलआवट कितें जाता ताजेर निर्णय जातलो. कळ्ळें न्ही. म्हणजे हांवें ज्या म्हणजे ल्हानपणांतल्यान इतकीं वर्सां ह्या पार्टी बरोबर काम केलां आनी संघटने भितर डिपली वचून काम केल्या. हांवें खुबशे कडेन म्हजे हें आसाच, म्हणजे संपर्क हो न्ही. हांव कांय लोक कशे आसा पयशे जातकच राजकारणान येतात. हांव पयशे ना म्हणून एखादे वेळ खूब फावटी 30 वर्सां हांव खूब राजकारणा पासून पयसोच उरलो, आमदारा पर्यंत पावलो ना. झेडपी जालो तो पर्यंत खूब गॅप गेलें. पण आतां म्हाका केन्नाय कोणी सांगलें जर जाय जाल्यार खंय हें करपाक जाय, ह्या अमके मतदारसंघान काम करपाक जाय दक्षिणेंतल्या, जाल्यार म्हजे कडेन जाता. कळ्ळें न्ही. दक्षिणेन खंयचोय मतदारसंघ दिलो खंयचो पार्टी पळयतलो न्ही. हांव बरें सांगतलो. कळ्ळें न्ही. निवडणुकीन कितें आसा, जो 100 मत पडटा तो पसून इतके जीव तोडून काम करता जणू काय तो 100 मतांनी हारला. आनी मागीर तो कोणाक तरी ब्लेम करता की हें जो मनीस इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता त्या प्रत्येक मनशाक दिसता की खंय तरी चमत्कार जातलो आनी आपूण येतलो, आपलें कार्य महान आसा. तशें एखादे वेळ म्हाका दिसत. पण म्हाका जेन्ना सांग्यार वच म्हणून सांगलें त्या दिसाक हांवें पयलेच हाका सांगलें येस आय वील गो. काय डिलिमिटेशन बी जातलें खुबशे कडेन तेंय चल्लां की नो अजून पर्यंत ताजे डिलिमिटेशनाचें तशी कॉन्स्टिट्युएन्सी करून दितले. म्हाका दिसना की डिलिमिटेशन हो प्रोसेस आसा पळय न्ही हो म्हाका दिसता इट इज लिंक्ड विथ परत एक फावटी सेन्सस आसतलो आनी ताजे नंतर जातलो. ना दीस इज अ जनरल प्रिजम्पशन बट एट एनी पॉयंट ऑफ टायम कितेंय जालें जर जायत जाल्यार चेंज जावपाक शकता. तुमी चिंतता आसतले ह्यो गजालींनी. यू डोंट नो तुमी कॅमेराचेर सांगना पण ना हांव एब्सोल्युटली म्हाका खूब लोक विचारता ती सांग्यार आतां हें जावपाचें फुडलें तुजें करियर कितें आसा. म्हणजे हांव राजकारणान कायम स्वरुपी रावपाक आयलोय ना. कळ्ळें न्ही. आनी खुबशे जाण पळयता की पयलीं म्हणटाले म्हजो चलो कॅम्पेन करतालो, म्हजे चली कॅम्पेन करताले. ताणें दोगांयनी सांगलां की आमकां राजकारणान भितर रस ना. ताणें आपआपलें फिल्ड धरलें आनी हांव तांकां राजकारणान ओडयना. कळ्ळें न्ही. पण ती म्हाका सहाय्य करताली आनी तांचे कडेन बरी ओरेटरी स्किल्स आसात, तांचे कडेन म्हजे प्रमाणे कश्ट घेवपाची तांचे कडेन क्षमता आसा, हें सगळें करतालें. आयज शिक्षणाच्या निमित्तान आसात. आनी ताणें सांगलां म्हाका की तुजे फाटल्यान हांव राजकारणान येतलो अशें कांय ना. कळ्ळें न्ही. दे वील म्हणजे आमचो राजकारण करपाचो म्हजो जरी बापूय सरपंच आशिल्लो ताजे नंतर हांव जाला, म्हजो भाव सरपंच जालो, हें सगळें जालें तरीकय म्हाका राजकारणान सामकें चिकटून रावपाचें सारकें ना. म्हाका खंय तरी सेवाभावी प्रमाणीक कितें तरी सेवा करपाचें फील्ड मेळ्ळें जर जायत. आय एम गेटींग इनवॉल्वड विथ सच एक्टिविटीज वेर इन म्हाका आनंद मेळटा आनी म्हज्या कार्यांतल्यान दुसऱ्याचें कोणाचें जिवन सुदारता ताका आनंद मेळटा, ताचें हॅपिनेस मेळटा. तेंच म्हाका हें करता. म्हणजे सर्वीस काम करपाची पद्दत तुमी एखादे वेळ पळयतले. म्हणजे गाय आसात म्हणजे गोट्यान भितर हांव काम ते फोटो घालना, केन्ना दूद काडटा ते फोटो घालना. कळ्ळें न्ही. हांव म्हजे कडेन डेली उठून म्हजे गाय आतांय हांवें नवी गाय हाडल्या आनी 1 तास तरी सकाळ फुडें उठून हांव तें शेण भरून तें सगळें काम करता ते फोटो घालना हांव. खुबशे जाणांक दिसता की सादेपणां आनी हें आसा. खुबशे लोकांक दिसता. म्हजें जेन्ना हांव 2017ची निवडणूक हारलो त्या वेळाचेर हांवें 4 वर्सां डेयरी फार्मींग केलें आनी डेयली सकाळ फुडें 5 उठून सगळे गायेचें दूद काडून ते कॅन घेवन तुमकां गांवांक दिसतलें तण पसून म्हज्या हाजेर गाडयांन भितर तण कापून हाडटा आसतना
दूध स्वताक व्हरून त्या सोसायटीन भितर ओतता आसतना म्हणजे 4 वर्सां केला 1-2 दिसां खातीर फोटो काडपा खातीर न्ही त्या लोकांक केला आनी म्हजे जेन्ना त्या डेअरींतल्यान हांव केन्नाय टेम्पो घेवन वतालो खावड घालतालो हांव साक खानान मारून तकलेर घेवन घालतालो हांव सांगतालो तुमी येनाकात कारण एक दीस कोणाक कोणी हेल्प करपाक शकता आमदार म्हणून तुमी येतले शेवटाक म्हजे टेम्पो घेवन येता तेन्ना तुमी धांव मारतले तो येवपाच जालो म्हणून सो ती परिस्थिती हांव येवपा ना म्हज्या भाटी गांवांत म्हजें फार्म आशिल्लें थंय कोणाकय विचारलें जर जाय 4 वर्सां हें काम केल्लें आसा आनी निवडून आयले नंतरय गाय आशिल्ल्यो पूण आतां हांव मिनिस्टर जाले नंतर हांवें तें फार्म चलोवपाक दिल्लें आसा पूण म्हज्या घरा कडेन गाय आसा सो तूं म्हणटा की 27 व्हडलें टेन्शन ना 27 ते पळयतले हय 27 म्हाका भारतीय जनता पार्टीकय टेन्शन ना आनी म्हाकाय टेन्शन ना कितें आनी रिजर्वेशन जाल्यारय टेन्शन ना आनी तिकेट दिल नाल्यारय टेन्शन ना भाजपान उरतले हय भाजपानूच आसतलो ताजे शिवाय पर्याय ना पर्याय सोदिना ना पर्याय सोदिना पर्याय लोक मागीर तुमी ते मागीर चिल्लर म्हाकाय पर्याय ना आनी म्हाका दिसता की जनतेकय पर्याय ना भाजपा कितेंय सांगलें तरी आयज तुमी पळयलें जर जाय जाल्यार राजकारण कशें वता हाजेर तुमकां कळटा की हांव म्हणना की आमी बरें अत्यंत बरें काम करता म्हणून पर्याय ना म्हणून पण तशे प्रकारचे दुसरी पार्टीच ना न्ही आमकां कॉम्पीट करपाची पण तुमी कॉन्ट्रोवर्शियल स्टेटमेंट केलो की आमी अत्यंत बरें काम करता अशें म्हणून पर्याय ना हांव अत्यंत आमच्यो चुको ह्यो जातल्यो पण तरी आसतना आमचे परस बरें काम करपा सारकें लोकांच्या मनाचेर ठसपा सारकें काम करपी पार्टी ना ऑप्शनय ना अल्टरनेट हाजे अल्टरनेट ऑप्शन ना म्हणजे हाजे अशेंय न्ही की आमी कांय करनासतना ऑप्शन ना म्हणून आसा अशें न्ही आमचें काम आसाच पूण एखादे वेळ बरी पार्टी आयली आनी आमचे परस बरें काम करपाची क्षमता आशिल्ले लोक आसा जर जायत जाल्यार कितें तरी आमकां आतां भिवपाची गरजच ना भिवपाक गरज ना गोंयभर भिवपाक गरज ना ओके ज्या गजाली खातीर तुमकां आपयलें ते हेजेर येवया इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल जाता ऑक्टोबरान 6 ते 12 6 ते 10 कितें तरी इफ आय एम नॉट रॉंग 9, 10, 11, 12 आनी ताजे प्री फेस्ट एक्टिविटीज जातल्यो त्यो पयलीं 4-5 दीस पयलीं आसतल्यो म्हणजे आमचे एखादे वेळ स्पोर्ट्स आसतले तांचे प्रिलिमिनरी राउंड्स खेळोवन ते हाडपाचे कल्चरल एक्टिविटीज आसतल्यो ज्यो परफॉर्मिंग आमकां सिलेक्शन करून हें हाडपाक जाय जे प्रिलिमिनरी राउंड्स जातले पळय पर्पल ते प्री फेस्टान भितर आसतले आनी पोस्ट फेस्ट आसतले त्यो आमच्यो बाकीचे कितें प्रायज डिस्ट्रिब्युशन बी कितें उरलें जर जाय जाल्यार आसतलें Offset. Offset, let's start drinking in the rhythm. What you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. Offset, let's start join the tribe. Offset. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time now, yeah. पोरू घेतले आनी ओनू घेतले आनी तेच्या पयलीं पर्पल फेस्टूय घेतले तुमकां दिसता गोंयांत कितें फरक जाला एज फार एज डिफरंटली एबल्ड लोकां विशयी दिव्यांगा विशयी लोकांच्यो भावना किंवा कितें तरी डिफरन्स दिश्टी पडटा तुमकां ह्या लोकां कडेन घेवपा जाय आमकां खूब डिफरन्स दिसता पळय पर्पल फेस्ट इज नॉट ओवरनायट इट इज नॉट गोईंग टू चेंज आनी खंय हें मेळपाना पूण आयज दी मायंडसेट ऑफ द पिपल इफ यू सी पयलीं अशे भुरग्यांक घेवन आपले दिव्यांग आसा जर जाय जाल्यार अशे सहसा भायर घेवन येनाशिल्ले आयज सगळ्यांक दिसपा लागला की तांच्या भुरग्यां मदीं विशेश शक्ती आसा विशेश क्षमता आसा आज ते कळपाक लागले आसा कारण आमी ते दाखोवन दिल्ले आसा पर्पल फेस्ट हांव एक तुमकां सादें एग्जाम्पल 1 मिनटा भितर सांगता एक सर्वेश म्हणून भुरगो साळजिणी भितर आशिल्लो अत्यंत हुशार एसएससीक तो त्या सेंटराक फर्स्ट आयलो तो टोटल बेडाचेर आसा ताका उठपा जायना कांय जायना पूण तो फर्स्ट आयलो वेन आय केम टू नो हांव ताजे कडेन गेलो ताका एक लॅपटॉप दिलो आनी ताच्या नंतर ताका आवड निर्माण जाली तो म्हणपाक लागलो आपल्याक कॉम्प्युटर इंजिनियर जावपाक जाय
पूण कॉम्प्युटर इंजिनियर करतलो जर जायत हांवें विचारलें ताका तूं कितें करतलो आपूण म्हणपाक पॉलिटॅक्नीक करता कारण रोखडोच डिप्लोमा जाता 3 वर्सां भितर आपले हायर सेकंडरी करपा नाका आनी मागीर 4 वर्सां काडपा नाका तो डिप्लोमा इंजिनियर जातकच ताका मदीं उर्बा आयली की त्या सब्जॅक्टाक तो फर्स्ट आयलो थंय लॅक्चररय नाशिल्ले ताणें फक्त एटेंडन्सा खातीर केल्लें सो ह्या भुरग्यां मदीं अफाट अशी शक्ती आशिल्ली फक्त ताजो तो दिव्यांग आशिल्लो पूण तो जेन्ना परत ताणें एडमिशन डिग्री कोर्साकय घेतलें ताका डायरेक्ट एडमिशन मेळ्ळें कळ्ळें न्ही डायरेक्ट सेकंड इयराक कितें थर्ड इयराक कितें एडमिशन मेळ्ळें डिग्री कोर्साक आनी तातूंत भितर तो परत BE जालो इन कॉम्प्युटर्स पूण ताजे नंतर तो निर्शेलो की आपण इतलें आपल्या आंगांतल्यान सगळें करून दाखयलें आनी ताजे नंतर आपल्या खातीर कांय ना आतां आपल्याक मोबिलिटी ना आनी आपल्या कडेन लक्षय कोण दिना म्हणून मागीर हांव जेन्ना ताजे कडेन गेलो की तूं पर्पल फेस्टाक यो तो म्हणपाक वचून आनी कितें आसा तो निर्शेल्लो कळ्ळें न्ही ताका जेन्ना हांवें पर्पल फेस्टाक फोर्सिबली हाडलो आनी तो व्हीलचॅरा वयल्यान तें सगळें पळयतालो तेन्ना ताका कळ्ळें ताणें एकट्या कडेन पळयलें की ज्या मनशाक फक्त एक पांयाचो कुडको आसा तिनूय येना आनी एक अर्द आसा म्हणजे 3.5 लिम्स आशिल्ले ते एकटे चली आसा ते त्या पांयांनी सायकल चलयता आनी वतात ताणें तें पळयलें अशें तो म्हणपाक हे आपल्याच्या वर्स्ट केस आनी त्या आनंदान सगळो बाजार भोंवता आनी त्या जॉयस्टिकाचेर आपली व्हीलचॅर चलयता ताका हात ना पांय ना आनी ते सगळे आपलो मोबायल पळय आहा न्ही ताणें हांगा हँडल करून घेतिल्लें आनी ते जिबेन तो मोबायल चलयताले आनी ते सगळे ॲप्स हें करताले आनी तेन्ना परत एक फावटी ताका नवी स्फूर्ती आयली की म्हणपालो ना आपूण जगतलो आपूण करतलो आनी ताचे नंतर तो आयज ॲप डेवलप बी घरा कडच्यान करता वर्क फ्रॉम होम कोणाक तरी करता आनी तो प्रोजेक्ट घेता आनी तो करता सो ही एक हांव तुका एग्जाम्पल म्हणटा ही एक उर्बा जेन्ना ताच्या पेरंट्सां भितर एक नवे क्षमतेची जाणीव जाता की आपल्या परस चड हें आसात आनी ते बरे तरेन करता एक नवी टॅक्नोलॉजीज आमकां पळोवपाक मेळटात आमी जेन्ना पळय एग्जिबिशन करता तेन्ना इंटरनॅशनली इनोवेटीव आयडियाज हांगा मुखार येतात म्हजे खातीर कितें आसा म्हाका जर दिसना जर जायत जाल्यार हो चश्मो हांवें गेले त्या वर्साक पळयलो तो चश्मो लायतकच समोर मनीस आशिल्लो तो डिस्क्रायब करता की हांगा ब्लू टी शर्ट घालून आसा ताजेर गोवा न्यूज हब म्हणून बरयल्लें आसा ताजे केस कशे आसात ताचो फेस फेर आसा डार्क आसा कितें आसा तो पॅन्ट जीन घालून बसलो हें डिस्क्रायब करता आनी ताका मागीर तो विज्युअलायज करता की आपल्या समोर बसलो तो रुपेश आसा ताजेर ओवरकम डिजेबिलिटीचेर ओवरकम करपा खातीर जे एप्लायन्सीस येतात डिवायस येतात ज्यो बाकीचे सगळे इन्स्ट्रुमेंट्स आसात हे सगळे वळख जाता सादारण ते 150 एग्जिबिटर्स हांगा आयिल्ले ते नवे कितें तंत्रज्ञान घेवन आयिल्ले भायले आयिल्ले आमचे आयिल्ले वी शेअर बेस्ट ऑफ दी प्रॅक्टिसीस वी शेअर बेस्ट ऑफ दी पॉलिसीज वी शेअर बेस्ट ऑफ दी एक्ट्स इन अदर कंट्रीज हें सगळें आमचें आदान प्रदान जाता एक्सचेंज ऑफ आयडियाज आनी मागीर मीटअप ऑफ ऑल दी NGOs आमी कितें करतात तूं कितें करतात नवें कितें येवपाक जाय सो आमी जेन्ना कॉन्फरन्सीस घेतात फॉर अ पर्टिक्युलर डिजेबिलिटी हाव डू दे फेस वॉट चॅलेंजीस दे फेस वॉट इज अ न्यू थिंग दॅट गव्हर्मेंट हॅज टू इनिशिएट हे पॉलिसी फ्रेम करपा खातीर इम्पॉर्टंट इनपुट्स आमकां त्या हातून मेळटात सो पर्पल फेस्टाचो पळय आमच्या दिव्यांगा भितर आमी केन्ना केन्ना पळयलेत ना तुमी जेन्ना ते सांजचे प्रोग्राम पळोवपाक वता न्ही ते कल्चरल तुमकां पळयतात की हे दिव्यांग अशें दिसतात एखादे वेळ ताचे कडेन चलपाक जायना पूण ती कदेलाचेर कदेल दवरून ते पिरामिड्स करता पळय न्ही ते पळयलें जर जायत इट इज अ वंडर and the person who has got these capabilities and he has not explored his potential, he looking at them, he starts doing it. So this is a motivation, inspiration that they get when they come for this kind of exhibitions आणि ह्या पळय अशे खूबशे तरेचे पॉलिसीज बेस्ट ऑफ दी पॉलिसीज फ्रेम करपा खातीर इनपुट्स तांचे कडच्यान मेळटात तांचे सेलिब्रिटीज येतात तांचे जे एक्टर्स येतात हे सगळे जगभरचे लोक एकठांय जातात आनी ताच्या नंतर जे कितें समाजाक दिवपाक जाय ते नवे आतां तुमी दिल्लीक जर आमच्या सोशल जस्टीस डिपार्टमेंटाक विचारले जर जाय तर दे हॅव एक्युमुलेटेड लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन नाव फॉर वॉट इज नेक्स्ट हें सगळें करपा खातीर आमकां गेट टुगेदर हें जाय पडटा आनी ते गोवा सरकारान बरे तरेन हाडून हांव सांगता की डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमचेर पयले फावटी विश्वास दवरलो आनी इतको विश्वास की तांणी भरभरून दिले आमकां कितें मागता खंय कितें करपाक जाय तो स्वताक फक्त मुख्यमंत्री न्हय ह्या डिपार्टमेंटाचे जे एखादे वेळ खूब बरें फ्लरीश जाला तें कारण आसा की आमचे एक सक्षम आनी यशस्वी मुख्यमंत्री जांकां हो मनांतलो विशय सामको लागून आसा सगळें क्रेडीट चडशें वता म्हज्या मनान खुबशें आसा गुरू पावसकाराच्या मनान खूब आसा ता आजीक आसा
हांचे सगळ्यांचे आसा पूण ताका जर पयशांचें पाठबळ दिलें जर जायत फायनान्शियल सपोर्ट फ्रॉम गव्हर्मेंट दिलो जर जायत जाल्यार ह्यो गोश्टी जावपाक शकता. सो इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल गोंयांत जाता आनी लोकांक ओपन आसा म्हणजे जे नॉर्मल लोक आसा जांकां पळोवपाचें आसा जनरल पब्लीक आमी इन्क्लुसीव म्हणटात त्याच खातीर इट इज नॉट मेंट ओनली फॉर डिजेबल्स कळ्ळें न्ही दिव्यांगा खातीरच न्हय ते आमचो स्लोगनच आसा इन्क्लुजिविटी कळ्ळें न्ही सेलेब्रेट दी डायवर्सिटी ही डायवर्सिटी आसा ती आमचे भितर हें घेवपाक जाय. देर आर 2-3 थिंग्स. वन इज एक्सेसिबिलिटी. वी नीड टू सी दॅट all our public places are made accessible. दुसरे पळोवपाक there should not be any injustice on disabilities. आमकां sympathy नाका, आमकां empathy जाय, आमकां opportunities जाय. When I am talented, when I am knowledgeable, I am educated, because of my physical mobility I should not be denied of the placements and employment. So we take care of that. We call all the corporate houses, all the hoteliers at one place. गेले 2 वर्सांक आमी आफयल्या. We have presented the skilled. मागीर ते सांगतात की आमकां ह्या क्षेत्रान भितर आसा. Now they communicate to us. There are several 5-star hotels. They have got biodata from us and they have selected and they are very happy with the performance, how they execute their jobs. They are very loyal, they are very confident. ह्या पद्दतीचे आयज आमचे कडेन हें आसात म्हणजे हें सगळें करता मॅनपावर जे गरज आसा ते तुमी मॅनपावर आसा ती आमी कॉर्पोरेट्सांक एकठांय करता. आतां कॉर्पोरेट्स एकठांय येतकच परत एक फावटी तांकां उमेद जाता की आमी तांचे खातीर कितें करपाक. आतां मायक्रोसॉफ्ट आसतले, गुगल आसतले, दे हॅव स्टार्टेड developing tools and apps for these people when they are interacting with all these people. So the motto is making their life easy, giving them the opportunity to overcome their disabilities, तांकां providing with all the accessible तांकां devices to overcome their disabilities and make their life comfortable, dignified. सो हांव अपंग हांव जरी डिजेबल म्हणून आसा जर जाय जाल्यार म्हाका डिजेबिलिटींतल्यान भायर काडपा सारकी सक्षमता आमी करून दिवपाचो प्रयत्न करतात. सो क्रिएटींग अ कॉन्फिडन्स, मोबिलायझींग देर स्ट्रेंथ, मोटिवेटींग देम, इन्स्पायरींग देम फॉर लिवींग अ बेटर लायफ आनी तांचे हक्क प्राप्त करपा खातीर तांचे मदीं जाय त्यो सगळ्यो जाणीव करून आमी दितात. देव बरें करूं सर. आनी आय थिंक सद्या तरी जी तयारी चल्या ती पळयत जाल्यार ऑन टायम एवरीथींग वील बी ऑन टायम रायट नाव. आनी ते वेन्यू ऑफ दीस वील बी कांपाल एज युजल. नो, नाव वी वील बी डुईंग इट बिकॉज ऑक्टोबर इज अ मंथ वेरीन आमकां पावसाची शक्यता आसा म्हणून आमकां शेल्टर एक परमनंट जाय. ताजे भायर आमी जे जर्मन टेंट्स हे ते घालतलेच. पूण म्हाका दिसता की ह्या वर्साक आमी गेल्या त्या वर्साक तो 6 वर्सांचो आशिल्लो पूण ह्या वर्साक आमी 4 दिसांचो केल्लो आसा. गेल्या त्या वर्साक आमी तो 6 दिसांचो केल्लो. ह्या वर्साक 4 दिसांचो बिकॉज वी हॅड सम फायनान्शियल प्रॉब्लम्स टू सेटल ऑन. इट्स बिकॉज ऑफ दॅट इट हॅज नॉट हॅपन्ड इन द मंथ ऑफ जानेवारी वेर इट वॉज युजली यूज टू हॅपन इन जानेवारी. सो आतां ऑक्टोबरान जाता. वी नेवर वॉन्टेड टू मिस एनी इयर बिकॉज 23, 24, 25. सो एट द एंड पयलीं बिगिनींग जातालो तो एंड ऑफ इयर जाता. बट गव्हर्मेंट हॅज स्टूड बिहायंड अस व्हेरी फर्मली, व्हेरी स्ट्रॉंगली. द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर अँड ऑल दी ऑफिसर्स आमच्या एडमिनिस्ट्रेशनाचे ऑफिसर पसून आमकां डिफरंट तुमी पळयले जर जायत. आय शूड कॉम्प्लिमेंट अँड कॉंग्रेच्युलेट अँड आय शूड रिकॉग्नायज युअर एफर्ट्स, दी मिडिया हावजीस. आमी 1 रुपयो मिडियाचेर मोडले ना. पूण म्हाका दिसता की इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवला परस जी चड पब्लिसिटी आमी जेन्ना वेन वी गॅदर्ड इट बिकेम अ 1000 पेज आमकां बुकलेट जाल्ले आसा. ती कटिंग्स आसली ती. I salute all the media houses, everybody without looking at what they are going to get and gain. So social cause खातीर तुमी जे दिल्ले आसा पळय न्ही, when I place before, because I have compiled it, when I place before this document आमचे एक मोठो जाड जूड बूक आसा ताजी कटिंग्सच आसात. I should thank from bottom of my heart to all those media who have given us all this support. ओके, थँक्यू व्हेरी मच. लास्ट वतना आनी एकदां कन्फर्म ह्या फावटीचे असेंब्ली सेशन तुमी सकयल रावन पार्टिसिपेट करतले, वयर रावन पार्टिसिपेट करचे ना? So no, I see whatever contribution for the development of Goa I will always do. If वयर सकयल कांय ना, म्हाका खंय वयर व्हरता जाल्यार वयर रावतलो, सकयल जाल्यार सकयल दवरल्यार सकयल रावतलो.
म्हजें काम करपाची शक्ती आसा ती सकयल रावन करपाची आसा, ग्रावंड लेवलाचेर रावन करपाची आसा, ना की वयर बसून. देव बरें करूं. ह्या आशिल्ले सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय आनी सद्या जे राजकारण चल्लां ताजेरूय ते उलयले, ST रिजर्वेशनाचेर उलयले. पूण ताचे परस चड म्हत्वाचो पार्ट म्हणजे जे दिव्यांग आसा तांचे खातीर ज्यो वेगवेगळे फॅसिलिटीज आसा तांच्यो गरजो आसा त्यो जाणा जावन घेवप सरकारान आनी तांचे मदीं एक ब्रीज जावप. म्हणजे जाका नोकरी जाय आनी जेचे कडेन नोकरी आसा हेजे मदीं जर ब्रीज जाल्यार तेंच्या लायफान तेज्या जिवनान खूबच बदल जावंक शकता. देव बरें करूं. थँक्यू रुपेश बाब, व्हेरी नायस. तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग.